आम्ही ओल्ड गोवा फेरयेन आहा तुम्ही पळोवंक शकता ही गांधी सर्कला कडेन फेरयेन आहा आनी एक स्टॉल घालेलें आहा पळय तें शांतादुर्गा स्वीट मार्ट आनी तेजो पात्रांव जावन आहा भुपेंद्र गांवकर. भुपेंद्र जेन्ना तुमी हांगासर आता कितली वर्सां जाली तुमी हें कोत्ता हें सगळो धंदो तुमचो? हो धंदो करता म्हणजे हो धंदो म्हज्या बापायच्या टायमा वयल्यान हांव येता तेन्ना हांव ल्हान बापायन पयलीं कंटिन्यू केलो आनी म्हाज्या हातीन सोंपयलो ते मेरेच्यान हांव आसा. म्हाका आतां 40 इयर्स जाले. 40 इयर्स म्हणजे 42. हांव अशें म्हणटा की 40 धरया 40 वर्सां जाली ह्या धंद्यान आसा. पयलीं 10 वर्सां भुरग्यापणाची गेली. तो 4 एक्सपोजिशनां जाली. 4 एक्सपोजिशनां हें चवथें तीन एक्सपोजिशनां सारकी पयलें. ओके तुका सारकी याद आहा? सारकी याद. तो आनी मागीर पळय तो प्रॉडक्ट आहा पळय तो कसले प्रॉडक्ट तुमी हें करता? हे ट्रेडिशनल काडयो बोडयो म्हणटा पळय ओल्डस्ट स्वीट म्हणटा पळय गोंयचे पळय ते सगळ्या परस ओल्ड स्वीट. तेन्ना दुसरी स्वीट्स नाहले तेन्ना आमच्या जाणट्यांनी हें कितें तरी सोदून काडलें आनी हें करपाक केलें. तें आमचें पारंपारीक. हय परंपरेनुसार तें अजून पासून चलयतात आनी देवाचे कृपेन कितें लोकांचो प्रतिसाद बरो मेळटा. अजून सुद्दां आमकां लोक व्हरपाक उमेदीन येता. आनी सांगपाचें म्हणल्यार काडयो ज्यो आसा पळय त्यो जेगरी गोडाच्यो करता आनी दुसऱ्यो काडयो आहा त्यो आमच्यो साखरेच्यो करता. सो साखरेच्यो काडयो आनी गोडाच्यो काडयो एका दोनांकूय मेळोन आमी काडयो बोडयो म्हणटा. आनी तेज्या वांगडा आसता दुसरे आयटम म्हणटा ते लड्डूच आमचे बुंदी लाडू. बुंदी लाडू आहा पळय ते लाडू आनी ऑरेंज आसता ते साखरेचे करता. दुसरे आहा ते आमचे काडयांचे लाडू म्हणटा पळय ते गोडाचे करता. तितून जिंजर बी आसता अशे तरेचे 4 मेन आयटम्स. मागीर तितून खाजी म्हणून आसता, माना म्हणून आसता. माना म्हणटा पळय ती आमच्या जंगलान मेळटा म्हणजे रानान मेळटा. ते मागीर तेका प्रोसेस करून सगळो करून ते रेडी करून आमी लोकांक विकता. तर आतां तुवें म्हणलें पळय प्रतिसाद सारको बरो आहा प्रतिसाद पूण आतां रेट म्हणटा पळय ती आमी आतां रेटीचेर जेन्ना उलयतात लोक सद्दां रेटीचेर पळयतात. तर ज्या टायमार तुका उगड आसा पळय तेन्ना कितले हें आसतले त्या टायमार काडयो बोडयो कितले हांव म्हाज्या यादीन सांगता. हांवें म्हाज्या हातीन केलां तें सांगता. 48 रुपीज किलो आसले. 48 रुपीज काडयो बोडयो टोटल मिक्स वर कितें वर 48 रुपीज किलो. सो पाव किलाक 12 रुपया. अर्द किलाक 24 रुपया आनी 1 किलाक 48 मागीर जाले 50 रावंड फिगरान जाले. कळ्ळें तुका रावंड फिगरान जाले. मागीर 50चे 60 जाले. 60चे 80 जाले. 80चे 100. 100चे 120. 120च्यान 160 जाल्ले. 160 म्हणजे 40 रुपया पाव किलाक अशें. 160 जावन मागीर 200 जाले. 200 जावन 240 जाले. 240 म्हणजे पाव किलाक 70 रुपीज. 280 जाल्ले. सो पाव किलाक 70 ह्या कोतान आमी गेले आनी ते आयचे रेट पावले ती 400चेर पावले. 400 म्हणल्यार पाव किलाक 100 रुपया जाले. आनी हें जावपाक कारण म्हणल्यार कितें सगळें मटेरियल वाडलें. हेजो प्रॉब्लम न्हू सगळो. बाकीचे आयटम आसा जे आमकां काडयो बोडयो तयार करपाक लेबर लागता, ट्रान्सपोर्ट लागता किंवा आमकां लाकडां लागता, गॅस लागता. हे सगळे जे आयटम आसा पळय ते सगळे वाडत आसा. सो वाडल्या कारणान ती तितले ह्या हेजेर पावला. ओके. तर आतां 45 डेज तुमी हांगासर आसतले. 45 डेज आनी तुमच्या अंदाजान तुमकां म्हणल्यार बरें जातलें बिजनस? म्हाजें मान्य अशें आहा की म्हाजें थिंकींग अशें आहा की तूं क्वॉलिटी जर बरी मेंटेन करीत जाल्यार लोक तुका पोरूचे पयल्या वर्साचे त्यान पयल्या वर्साचे यादीन येता. आमचे मनीस अशे आहा थोडे जे बॉम्बेकार बी येयल्ले ते 10 वर्सां पयलीं येयल्ले एक्सपोजिशनाक. ते मनीस सुद्दां आयजून आमकां विचारता फाटल्या 10 वर्सांक आमी येयल्ले आनी तुमचे येयल्ले. तो ती क्वॉलिटी अजून पासून मेंटेन केलेली आहा. क्वॉलिटी अजून पासून आहा आनी वळखीचे तोंड म्हणजे आमचे वळखीचे आहा पळय त्या प्रमाणे येता आमकां गिरायक घालता आनी उमेदीन वयता. बरें तोंड भर आमचे कडेन उलयता. तर तुमी आयकलें भुपेंद्र गांवकर जे सांगलें की तेणें फॅमिली ट्रेडिशन हें फुडें येयलां. आनी भुपेंद्र जेन्ना तुमचो सारको एक यूथ जे फॅमिली ट्रेडिशन फुडें वयता आनी गोंयकार तर हें आमकां एकदम बरें दिसता. तर तुमी युथाक कितें मॅसेज दिवंक जाता जेन्ना तेंची पारंपारीक असली हें आसता पळय ती धंदो आसता पळय तांकां? पारंपारीक धंदो जो आसा पळय न्हू तो एक्चुअली डिपेंड्स सगळो प्रॉफिटाचेर. म्हणजे ज्या धंद्यान प्रॉफिट आसा त्या धंदो करपाक कोणी फुडें सरतलो आनी प्रॉफिट कशें करप हें आपल्याचेर आसता. तूं ज्यो मेरेन मेहनत करना तो मेरेन तुका प्रॉफिट मेळचें ना. सो हांव एवरी युथाक हें करता की खंयचोय बिजनस करचो तेजेर स्टडी करची. स्टडी म्हणजे कशी जातली एका दिसान स्टडी जायना. तुका एक्सपिरियन्स घेवचे पडटा. एक्सपिरियन्स घेतल्या उपरांत तुका स्टडी जाता की कितें केल्यार कितें जातलें. सो हांवें हें म्हजो एक्सपिरियन्स असो सांगता की हांवें इल्लें स्टडी केलें
म्हाज्या वांगडा बाकीचे आमचे काडये बोडयेकार आहा तांकांय कॉन्फिडन्सान घेतले आनी तांकां समजून अशें करुया तशें करुया आमची ही रेट आमकां परवडचे ना किंवा तेय आमकां सजेशन दिता आमचे जाणटे आहा तेय आमकां सजेशन दिता अशें करून आमी हो धंदो आतां फुडें पावयला आनी लोकूय अंडरस्टँड जाता की म्हारगायेक लागून रेट कितें तरी वर्साक वाडटा कित्याक आतां सगळे कडेन वाडत आहा त्या प्रमाणे आमी ते करता आनी युथाक हांव स्पेशली सांगूंक सोदता की ह्याच धंद्याक लागून न्हू खंयचोय आपलो आवय बापायचो धंदो आसा तो टोटल बंद करचो न्हू कोणी तरी तो फुडें व्हरचो फुडें व्हरूंक जाय आमचो सरकारूय आमकां हेल्प करता स्किमी काडटा कितें तरी फायनान्शियल हे काडटा सो तेजो लाभ घेवपाचो आनी फुडें वचपाचें तुमकां ह्या धंद्यान आहा गव्हर्मेंटाची कितें मेळटा स्कीम आसा पूण आमी अजून घेवंक ना म्हणजे आमी अजून ते भानगडीक वचोंक ना ओके आसा म्हणून आयकल्या आमी अजून वचोंक ना हय तरी तुमी हें करूंक ना पूण तुमी स्वताच्या पांयाचेर अजून पासून उबे आहा तो तुमची फॅमिली बाय हेजेरूच चलता वो तुका सद्या म्हजो हो मेन बिझनस होच आनी बाकी सायड बिझनस म्हणल्यार आमी म्हाजी एक गाडी आसा तितून आमी भाडी बी मारता केन्ना सो आमकां आनी दुसरो धंद्याक टायमूय दिवंक मेळना कित्याक हांव सिंगल मनीस एकटो तो थ्रू आउट द इयर आसता तुका हेजें आमचे 3 म्हयने बेकार आसता 3 म्हयने पावसाळ्या टायमार तेन्ना आमी काडी बडी चड करना 1-2-3 फेस्तां आसता म्हणजे पणसाची फेस्तां म्हणून आसता पळय ती जेन्ना नेवे पणस जाता ते पणसाची फेस्तां सेलिब्रेट करपाक आमी तेंच्या वांगडा काडयो बडी विकूंक वयता तर पावसाळ्या टायमार 1-3 म्हयने तुमकां मातसो हें आसता उरलेले एका 9 म्हयने तुमकां धंदो आसता मातसो बारीक या चल देव बरें करूं भुपेंद्र आनी अशेंच तुमकां यश आमी आवडयता आनी अशेंच तूं वाडचो आनी स्टॉलां इतलीच न्हू आनीक चड स्टॉलां तुजी आनी आख्या गोंया पावचे म्हणून माणकुले गोवा लोकां कडेन मागता की लोकांनी येवचे फेस्ताक हांगासर एन्जॉय करचें गाडयो बड्यो घेवच्यो बाकीचे हेर आयटम घेवचे सगळे आनी सगळ्यांनी एन्जॉय करून बरें उमेदीन वयचें ओके तर भुपेंद्रान सांगलें ते भाशेन पळय तांचो शांतादुर्गा स्वीट मार्ट आनी हें गांधी सर्कला कडेन आनी हिंगा तुमी येवन ताका आमचे गोंयकार हो धंदो करता हो धंदो फुडें व्हरपाक तांकां सहकार्य दिता देव बरें करूं